सुरू करचे पयलें इगडी बरी दोळे धांपया आमचे त्या सांवचिंतया नोव्हेंबरला आमी फाटल्या 8 दिसांनी या 2 दीस वैयक्तीक कितें जाय मागात कुप्पां बसोत मागात सावन आमच्या मेलबोर्न कोंकणी कमिटी बसोत मागया संध्या बसोत विविध पिढ्यान वळवळच्यांक कॅन्सराच्या पिढे वरवीं विविध रिती पळवळच्या मागया म्हणजे आफ्रिकाची टिचर कॅन्सर जावन मस्त वळवळटा आनी माणे लास्ट स्टेजीर आसा बेंगलोर हॉस्पिटलांत आसा तेजे खातीर मागया अफगाणच्या लोकां खातीर मागया म्हणजे फेस्त सगळ्यांनी बरें एक दैवीक अनुभव जशें मागया तर आमची त्या सवा मरिये मायेच्या पाळण्या दवरून आतां नवरात भक्तीपणा वांटो घेवया बापाची पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी आमेन जेजू क्रिस्तचे कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो देव बरी सान दिवं तुमकां सगळ्यांक पयले सुवाते देवाक आमी अर्गां दिवया इतले दीस आमकां ह्या नोवेनांत येवंक फावो केल्ल्या खातीर आनी ह्या टायमा खातीर आनी फादर बोनाक आमी काळजांत अर्गां पटयता ताचो अमूल्य टायम खाण घेवन आमकां मोरये विशय शिकोवन दिल्ल्या खातीर तुमकां कळीत आसल्या बरी 2 दीस मात उरल्यात फेस्ताक तुमच्या फ्रेंड्साक या फॅमिलीक तुम्ही तांकां उत्तायचे आपोवणे दिवन फेस्ताच्या मिसाक हाजीर जावचे बरी तांकां आपोवणे दिया म्हूण तुमचे कडेन मागता सगळ्या देव बरी सांज मागता देव बरें करूं सक्कड सांगाता म्हणल्या कंतार म्हणल्या प्रस्तावना ऐकूया संदेश माय बापाक मानते
मोरे मायेक मान करून तिच्या आदर्शाखाल आमचे जीवित सरूंक आणि तिचे ससाय मागोंक आम्ही ह्या पवित्र तळार जमल्या. मोरी माय आपणास आत्मिक बाप जावन असच्या देवा बापाक सदांच विधेय जावन जियेली. विधेयपण जिणेंत असजे जाल्लो परतो अशे गुण. वडिलांक गौरव देताना हो अशे गुण जिणेंत दिसून येता. मोरी माय आपणाच्या माय बापाक विधेय जाली, देखून देवाक ती सदांच विधेय जाली. प्रस्तुत समाजाचेर नदर घाल्यार विविध कारणांक लागून सबारांची आवय बापाय निर्गतिका जाल्यान तांची उतर प्राय आसऱ्यांनी सरून आसात. तांचे पुसत आज आम्ही प्रत्येक तरान मागया. सांगातास आमची आवय बापाय त्रिएक देवाची प्रतिरूपा म्हणले समजून तांकां खाल जावन जियेया. तांकां मान आणि गौरव दिवया. ह्या पसत गरज अशी कृपा ह्या वेळी मागया. देवाचे उतर ऐकूया. सर्वेस पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे असो. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्य. उपरांत जेजू तांचे सांगता नजरेताक फाटी येयलो. तांकां तो खाल जावन जियेलो. पूण ताचे मातेन ह्यो संगती आपल्या अंतस्करांत जोगोवन दवरल्यो आनी देवाक आनी मनशाक मानवलो जावन जानवायेन आनी भायेन वाडलो. देवाचे उतर हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाचेनो 8व्या दिसाच्या नोवेना तुमकां आतां स्वागत जाला. आयचो विशय आमी नियाळटाव माय बापाक मान दी. सो तो उपादेश 10 उपादेशांती हांव चिंता तुमकां उडास आसा. तुमी ऑस्ट्रेलिया वचून विसरूंक ना ती 10 उपादेश सो तो माय बापाक मान दी. पहिले 3 उपादेश देवाक सीम जाले. उपरांतले 6 उपादेश ती 7 उपादेश मनशाक कुटुंबाक तांकां सीमित जाल्ले. कित्या आवय बापाय मान दिसे कित्याक सो तो खाली एक धांत एक उपादेश म्हूण मात. मोगाच्या भाव भयणीनो विशेष भुरग्यानो बोर जाल्यार आमी आयका. पयले तुमकां एक सोबीत काळीज खडोवचे हार्ट टचिंग तुमकां एग्जांपल दिवन हांव सुरू करता. मोगाचेनो हांव बॉम्बे शिकलो. आमकां तुमकां जाणा हांव पळो वर्दीचे 4 वर्स पयलीं एक रिजन्सी म्हणून एक वर्स फिरगंचेंत नाजाल्यार बोर्डिंगांत थंय मरे म्हाका अनुभव जातात. म्हजो एक क्लासमेट आतां ब्रदर आतां पाद्र्याव हांगा पारेल बॉम्बेच्या पारेल थंयसर आवर लेडीज होम म्हणून एक ऑर्फनेज आसा. ऑर्फनेज म्हळ्यार थंय भुरगीं जल्मले तक्षण कितें करता बॉम्बेंत आतांय त्या भुरग्यांक खंय काजार पयल्या कितें खंयच्या कारणाक न्हू एक डस्टबिनान घालतात नाजाल्यार इगर्जेच्या बागला दवरून वतात नाजाल्यार कॉन्वेंटाच्या बागला दवरून वतात. तसल्यांक ती फादर सिस्टरां सांगता हाडून ती चर्चांक पारेल आनी चेडवांक अंधेरी वेस्ट श्रद्धा विहारे ते कॉन्वेंटांत दवरतात. आतांय आसा चलतात. एक ब्रदर वो आमचो म्हजो सांगाती त्या ऑर्फन भुरग्यां ताणें आवय बापाय पळोवंकूच ना. जल्मले तक्षण नाणेय नासतना ती काली वार कुटके करना ती इगर्जे बागला दवरले. तांकां पळोवन घेवन आसलो वो ब्रदर आसलो. तांचे एकलो भुरगो 6th स्टँडर्ड भुरगो मस्त मोगाळ बरो भुरगो. पूण सांजेर तो गेम्साक खेळोंक वचनासलो. थंय त्या बोर्डिंगाच्या मुखारच ऑर्फनेजच्या मुखारच इगर्ज आसा. इगर्ज तो भुरगो सकाळी खेळोंक गेल्ल्या वेळार हो इगर्जे वचून बागलार बसतालो. 6th स्टँडर्ड भुरगो बसून घेवन थंय पळयतालो रावतालो. हो ब्रदरान पळयलें रावलो. सदां सांजेर येचे च्या पियेल्या उपरांत खेळोंक येचे बदलाक थंय येवचे आनी बसचे सुमार एक अर्दें वर मुखाल वर बसचे आनी धांवचे खंय धांवचे पळयतालो ते बाथरूमा येचे. बाथरूम वचून घेवन कांय रडतालो आनी रडचे पळयले. ताच्या उपरांत दोळे बरे तांबडे आसताले. एक दीस ब्रदरान आपणें विचारलें हे तूं कित्याक खेळोंक वचनाय कित्याक तूं करताय ते इगर्जे मुखार वचून काले बसताय. तर म्हणटा रडोन ब्रदर तुजेर सूख मागता ब्रदर. हांवें इगर्जे बागला वचून म्हज्या मांयक हांवें राखचें ब्रदर. माय येता कोण ना मम्मी येता म्हण कोणी एक 40 वर्सांची 45 वर्सांची बायल आसा ती म्हजी आवय कोण ना
म्हणजे आवयशे दिसता कोणा म्हणजे हांव तशें दिसता कोणा तशें बुर चिंतून नाको रावचे हरते व्हरू मुखाल व्हरू मागीर हांव येना म्हाका पुता म्हणून पळयना म्हणून हांवें धांवून बाथरुमांत मस्त रडचें फादर ब्रदर रडून जाल्या उपरांत हांवें मम्मीक चीट बरोवची फादर ब्रदर आनी एक चीट तुमकां देता वाचता मोगाचें न्हू काळीज रडता एक असलो इतलो चिटी ब्रदराक हांवें दिता थंयसर इंग्लिशान बरयल्लें पूण कोंकणीन सांगता म्हज्या मोगाच्या मम्मी हांव तुका सदांच राखून आसा मम्मी एक कोणी ये आनी म्हाका पुता म्हणा पळय मम्मी म्हाका पुटलून तर म्हाका एक किस दी मम्मी मम्मी हांव तुजो मस्त मोग करता आनी हांव तुका मस्त मिस करता मम्मी म्हाका एक फावटी तुका पळोवंक जाय मम्मी म्हाका ब्रदर मारता मम्मी हांगासर कोण आसा सी वचूं म्हाका व्हडले भुरगे म्हाका मारतात म्हाका हॅरेस करतात म्हाका कोणी ना मम्मी मम्मी म्हाका मस्त भूक लागता मम्मी तूं येताना इल्लें चॉकलेट हाड नाजाल्यार म्हाका इल्लें खावच्याक हाड मम्मी म्हजी वस्तू सगळें पॅन्टां शर्टां पुरा पिनल्या मम्मी येताना हाड न्ही मम्मी नाका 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 मम्मी तूं मस्त कश्टांत आसा हेजे खंयची 3-4 कडेन घरांनी खंय काम करता आसाचे ये बा तूं खंय सिक्क आसा कोण ना मम्मी नाका नाका तूं ये मम्मी एक फावटी ये मम्मी एक फावटी ये मम्मी तुज्या पुता पुटलून धर मम्मी एक फावटी ये मम्मी प्लीज एक फावटी ये मम्मी तुज्या मोगाचो पूत मोगाचो न्हू तुजो मोगाचो पूत मोगाचो न्हू एक कागद लेट वचतना दोळ्यांनी दुकां भरली म्हजी हांव रडलो आमी कितलें बागी भुरग्यां न्हू आमकां आवयपा आसात कितल्या मोगान पळयतात कितले कश्ट काडतात मोगाचो न्हू देखून खूब गरजेचें आमी आमच्या आवय अनाथ भुरग्यांचे हे पळयतना कळटा कितले लागी आमी बाय पुरपुरचे जे आवय तसली बसलो पण ह्या भुरग्यांची गत तर कित्याक ते आमी आवय मान दिवंक जाय बायका मोगाचो न्हू आयज तुमी सगळ्यांनी वाचूंक जाय सिराकाचो बूक सिराकाचें पुस्तक हांगासर आसा 3रो अध्याय 1 to 16 ऐका बरें केलें सिराकाचो बूक चॅप्टर 3 1 to 16 पण ऐका भुरग्यां म्हणटा भुरग्यांनी आवयक मान दिवंक जाय म्हणून सुरजपणस आदेश दिला देवानच सांगला आवयक मान दिवंक जाय आणि पुतांनी आपल्या आवयची हक्क मानून घेवंक जाय म्हणून थारायला जो आपल्या बापायक मान दिता तो आपल्या फातकांचे फारीकपण दिता जो आपल्या आवयक मान दिता तो दिव्य जमयतल्या मनशापुरी जो आपल्या बापायक मान दिता ताका ताच्या खाशा भुरग्यां विशीं संतोष मेळटलो आनी तो प्रार्थना करतो तेन्ना देव ताका आयकतलो जो आपल्या बापायक मान दिता ताका लांब आवक मेळटले वाव पयलीं उतरां पळय मोगाचें न्हू लांब आवक मेळटले इतलें मात न्ही तुज्या पुताचें उतर प्राय ताचो सांबाळ कर तो वांगता पर्यंत ताका दूख दिनाका तेजें गिन्यान असकत जाल्यार तूं ताका सोंसणीकायेन समजून घे तुका भलायकेन घटाय आसा म्हूण ताका ताची वेरपार करिनाका कित्याक बापयक दाखयलो मैपास केदींच विसोना बघा तुज्या फातकांचे फारीकपण दिवंक तो उपकाराक पडटलो मोगाचेर तुमी वाचा कितल्या अपुर्बाची उतरां सिराकाचो पुस्तक 1:16 तर मोगाचें न्हू 10 कारणां खातीर आमी मोटवाली सांगता 10 कारणां खातीर आमच्या आवयक आमी मान दिवंक जाय पयलें ती देवाच्या जाग्यार आसात देवाच्या जाग्यार आसा काल उतरां म्हणचे न्ही ती देवाच्या रचण्याच्या कामांत वांटेली जातात वाडा आनी चडा संवसार बरा म्हळें ती काजरी सक्रामेंत एक जात आसतना आमी आवयच्या गर्भांत जल्मता कीर्तन 139 तेजे आवयच्या गर्भांत उठान देव तांकां रुपीत करता दुसरें आमकां ताणें जल्म दिला आवयच्या गर्भांत आसतना आमकां गर्भात येत आसलेलो कान उडयत आसलेले हय ना आवय 9 म्हयने वावयला कितले कश्ट जाल्यात कोणा तिका कितले कण घेवन कश्टांनी तेणे आमकां जल्म दिला मोगाचें न्हू कितले ते कश्ट ते लेबर पेन म्हणटा ते आवयक मात्र गुत्तो मरोन जीव जावचे विधवा कितले बोव मारता करता पूण एकटी भुरग्यां जल्मले सगळे विसरता देखून आमकां जल्म दिला आमकां खाण 3 एकर दिला आमकां जेवण खाण सगळें आमकां दिला गर्भात करूना अनाथ आश्रम करूना रस्त्या डब्यात उडोवना
तिसरे आमकां सर सौकर्य सर्वच आमच्या बरेपणा खातीर संतोश केला. अब्राहम मास्लो म्हणटा हायरार्की ऑफ नीड्स. पयलें बेजीक नीड आमकां पयलें खाण, मागीर न्हेसण, मागीर रावूंक आसरो दिला. ते बेसीक नीड्स म्हणटा ते. उपरांत आमकां मोग, मैपास, बिलॉंगिंगनेस आमकां सगळ्यो कामां दिला. मोगाच्यो भुरग्यांनो आमकां ल्हान भुरगीं आसतना अगून घाल्लें, उतोवंक घाल्लें, कोणें नितळ केल्लें? आवयन न्ही. तांकां घाण येवना, बुरशें तांकां दिसूंक ना. सगळी माती लेपून घेवन सगळ्यो बुरश करनात आसतना उतान आमकां मारच्या बदला अय्यो बाबा बाळा म्हण आमकां नाणवना गे. आमकां पुडार घालून घेवन बुट्टू घालतना बरें वस्तूर घालून म्हजो राजा म्हजी राणी म्हण आपोवना गे. ह्यो देखून आमी तांकां मान दिवंक जाय, तांकां विधेय जावंक जाय. चवथें आमकां भावार्थ दिला. बावतीज म्हळ्यार अशें केलां आमकां भावार्थ दिला. जेजू तूं पाव कोको मेमे दी आमकां पाव म्हणून शिकयलें कोणें? हात जोडूंक स्वताची कूड काडूंक शिकयलें कोणें? आवय पेडणेंगी. आमकां इगर्जे आपोवन येयले आवय पेडणेंगी. सो साक्रामेंट म्हळ्यार अशें केल्लें कुंगार, क्रिस्म, कुंचाराचे सगळें आमकां भावार्थ दिलो. देवाचें उतर दिलें. कुटुंबां सांगाता मेळून मागणें तेर्स केलें आमच्या आवय पेडणेंगी. देखून तांकां आमी मान दिवंक. चवथें तांच्या जिवनी सर्ती मापान बऱ्यांतलें बरें शिकप, बऱ्यांतलें बरें इश्कॉल, कितलें टेन्शन काडलां, बऱ्या इश्कोलाक एडमिशन केलां तांणी. आमी होमवर्क करता सांगाता बसल्या ती आमची एग्जाम म्हळ्यार आमचेर चड तांकां टेन्शन जालां. देवा बरें मार्क काडचे तांणी, बरो फुडार जायचे म्हणून बऱ्यांतलें बरें आमकां तांणी कोर्स सगळें आमकां दिलां. आज ह्या वाटेर पावयलें तांणी न्ही गे. सवें आमी पिडेन पडटना कितें केलां? तांणी आमकां वखद दिवन, खावंक जेवंक दिवन, खावून पुरसाण कशें करून दिवन करून आमकां न्हिदायला, पाळणें लोटलां. 3 जाग्यार रावल्या आमी. हांव म्हजी भयणी, निमाणे भयणी आनी भावजी पळयलां हांवें. ते भुरगे बरे ताप येयल्यार उदकाची कडी तांतले दवरून घेवन तांणी सगळीं जात बसचे, रडचे, मागचे केलां. ती आमी फुडें आमी न्ही रेस्ट केला पूण ती जाग्यार व्हरून आमकां सांबाळ्ळा न्ही गे. सातवें आमकां चलोवंक, उलोवंक सगळें मौल्य वॅल्यूज कोणें शिकयलें? आमच्या आवय सरचें न्ही पुता, उटी मारचें न्ही पुता, बारीकपण घेवचें न्ही पुता, आनी वायट करचें न्ही पुता, बरें जायचें पुता, बरें आयकचें पुता. सगळ्यां कडेन चार कडेन बरोबर कोणें म्हणलें? आवय न्ही गे, आवय बापाय न्ही गे. आमकां तांणी सगळीं मौल्य वॅल्यूज शिकयलीं तांणी जावन आसा ते. आठवें आमकां बरो फुडार मेळोवंक दीस आनी रात सपनां पळयलीं तांणी न्ही गे. आमकां सैरीक पडयली जावं बरो. आमी मोगार फुडलें आलाव करप म्हळ्यार आमकां गायडन्स आमच्या आवय दुस्मान न्ही पुता. कोणी तरणाटी भुरगीं आतां आसात मोगार पडोवन गिरका जाता आवय म्हणटा नाका पुता म्हणटाना ती दुस्मान न्ही. ती तांच्या दृश्टेन अनुभव पळयतात, तुजें बरें पळयतात. मुखार समोवचे न्ही. तूं आतां एका हिंदू चेडवार मोगार आसाय बरें न्ही पुता. चेडवाक सांगता तुवें तो चेडो एकच ना बावडताय तो दुस्मान म्हजे म्हाका आसा म्हजें करचें ना न्ही ना. जावं पुरो ताचेर कन्सल्ट करचें पडटा. ती तुजी दुस्मान न्ही. तुका पावची फुडार पळोवचें, तुका बरो फुडार खातीर दीस आनी रातची मागण आसा. नायन्थ तूं सरवतना सगळ्यांक नाका म्हणटना खंय रावतना कोण तुका स्वागत दितात? तुजे आवय बापाय. कोणाक नाका जाल्यार तूं जड जाल्यार एक्सिडंट जावं दी, बरें जावं दी, तकलें सवना जावं दी, चलवत कितें दी, तुका घरा केदाळ्यार रीग आसा, स्वागत आसा. म्हजो बाब म्हाका आतां चिंतना रडूंक येता. सगळ्यांनी काडाबा पेड्डे वचून सांगचे जालें म्हजो मालगडो पूत पाद्र्याब थोबडे रेतेर दिता, थंय गेलो, अमेरिका गेलो, लंडना गेलो, थंय गेलो. सगळे कितले खुशयेन सगळें सांगून येतालो म्हजो पूत बेस्ट म्हणलें बरी सांगतालो. तें बेस्ट म्हणलें येतना लोक म्हणटालो हो ते बाप कितलें सांगतालो पूण संतोष भोगतालो मोगाचो आवय बापायचो ते धैर्य संतोष अभिमान आमी जावन आसा. कीर्ती तांकां हाडूंक जाय. आनी धावें बरें जिवीत ह्या संवसारांत जिवन आमकां मार्गदर्शन दिवन सर्गाक पावोशें करचें आमच्या आवय बापायनी. सारक्या वेळार आमकां ती दिवन आमकां भाग्यवंत जिणी जिवोवच्या करून सर्गार पावोशें करची आवय बापाय. ह्या 10 कारणां खातीर आमी तांकां मान दिवंक जाय. कशें जावचें मोठ्यान मोगाचें पयलें आमी तांकां विधेय जायची. जावं पुरो थोडे फावटी म्हणजे कुशे विरुद्ध जावं पुरो म्हणजे कुशी करूंक जाता नटोंक जाता सर जातना जाल्यार मोगाचें तांकां करचें न्ही. तांकां विधेय जावंक जाय. कशें जेजू आमी आयकलें आतां शुभ वर्तमान जेजू देवाचो पूत तांकां विधेय जावन जियेलो.
मानवून चियलो सगळं मग असं जाऊन चियलो देखून जिजून तर केला तर देवाच्या पुतान तर म्हणजे आहो कोण तुम्ही च्या तुम्ही मग बघताचा तो त्या शास्त्राकडे उलवलो देवळा ते करतलो तितलो असलो गुणी येत ना तांच्याकडे तांकां विधेय जालो दुसरे तांच्याकडे प्रामाणीक जाय जाल्यार हायड एंड सीक करचे न्ही स तूं सांगा सोलवलारी सांगा सू केलारी सांगा हांव पळय बेस्ट फ्रेंड्स जायचे कित्याक ती दवरतात सांगनात म्हणजे तूं एकट्यान अफेअर केला म्हणून सगळें पब्लीक सांगनात पेपरार घालनात तुज्या सांगात आसात प्रामाणीक जा तांच्या मुखार पाटी मुखार करचे न्ही ती मुखार पळयता देखून हांवें पळय शिकले बरें करचें उरल्यार दुसरें करचें न्हय मुखाचें न्हू पयशे हाडले ताचे अकाउंट परत मान दिवचे मम्मी ते 100 रुपये दिले डॅडी हांगा आसात पयशे इतल्या करतले प्रामाणीक जावचे खूब गरजेचे मुखाचें कितें मुखार पडलो आनी कितें जालें तांचेर प्रामाणीक जा तिसरे खूब गरजेचे द बेस्ट काउन्सिलर्स आनी कन्सल्ट्स अंडर आर पेरेंट्स तांचेर कितें तिक जालें दूख जालें कितें जालें कन्सल्ट कर तांचेडे ती काउन्सिलींग करतात ती सांगता अशें करता तशें करता सारकी वाट दाखयता कित्याक ती अनुभव जाला ती मुखार सरल्यान त्या माउंटेन सोडून घेवन निसरून करती अनुभव जाल्यार देखून कन्सल्ट करे सो ते तांकां खंयच्या रितीन दूख येनाका तांकां खंयच्या रितीन फाटी उडयनाका तुका बरी बायल मेळ्ळी म्हूण सांगून तुज्या बापायक आवयक खेळ नाका बाबा कित्याक ताचें दूख एक दूख तुज्या आवयच्या बापायच्या दोळ्यार काडल्यार तें दूख तुज्या जिविताची न्हंय जावन व्हालता पूण आसूं हांव म्हणजे दूख जाल्यार केलें जाता देखून मोगाचेर भोव गरजेचें दूख दिनाकात खंयच्या रितीन धांवपरो ती पुरपुरता धांवपरो किरी करता ते नलोकेत भायर वचून बोस नाजाल्यार शेजारा वचून बोस नाजाल्यार पार्कान वचून तुमचें दूख येनाका खंयच्या रितीन उतरांनी जावंक करचें नाका तांचे कडेन तुवें दूख येना जाल्यार बॉक्सरा मागे मोगाचें न्हू म्हज्या बाबाक हांव हेवटेन उलयल्लो म्हाका कॉलेजीचे फीस बाबा पयशे नासले त्या पयशांचेर बाबा म्हाका ती कॉलेजीक करता ते क्लासींतल्यान भायर गेले म्हाका चेडवा मुखार बरें लज जाली म्हाका केलें म्हण बाबाक हांव पुरपूर बाब बाबाच्या दोळ्यांनी दुकां आयिल्ली मांयच्या दोळ्यांनी दुकां आयिल्ली बाबाडे पयशे नासले लोन काडून म्हाका पयशे दिले देखून बाब मोरच्या पयले हांवें बाबाचे पांय धरून बॉक्सरा मागले बाबा म्हाका बॉक्सी बाबा म्हाका बॉक्सी ना पुता हांव बापोय हांव तुका बॉक्सरा म्हणलें हाता चिंतना म्हाका रोडोवंक येता मोगाचें न्हू सो तांची उत्तर प्राची तांची खबर काण घे तूं आतां मेलबोर्न वचो केसाय फोन कर डेली हा शेतात कारणां तरी तांकां हो मदीं एज मालगडेच्या घरा खंय दवरलाय जावं पुरो ह्या गांवांत आसा कितें आसूं ती किरकिर आसूं पूण तुजें काम फोन कर तांकां विडियो कर उलय तांचे कडेन मोगान 2 उतरां उलय बिजी ना तांकां वेळ तांकां दी सातवें ती पिडेर पडटना तांची जतन कर भुंयमुगाचें भोव गरजेचें कायदो आमचो म्हज्या मांयक पॅरलायज जाल्लें विधवा पॅरलायज जावन घेवन हळगांव मध्ये केल्लें म्हज्या मांयक हांवें आनयल्लें म्हज्या मांयचे केस उगोवन बांदिल्ले म्हज्या मांयची सेवा केली हांवें म्हज्या निमाण्या भावान म्हज्या बाबाच्या दोळ्याची एक दिश्ट गेल्ली आनी एक दोळ्याचें ऑपरेशन जाल्लें कांकणारी 18 दीस हांव रावन बाबाचें दांत कसतालो बाबा न्हाणयतालो बाबाक तेल घालतालो बाबाची हांवें सेवा केल्ली म्हाका संतोश भोगता देखून दोगांनी म्हज्या हातांत प्राण सोडले भाग म्हाका आज आसा ताचें मन रोडून हांवें केल्लें ना म्हाका उडास आसा आठवें तांकां कुशेलायेन दवरूं कुशालकायेन संतोशान दवरूं जोक कर तमाशो कर मम्मी तशें मम्मी डॅडी अशें कर संतोशान हांसून दवरूं उपकार जोकर मागता ते दाळे उलोवचें बंद करनाका ते हांवें पयलींच्यान तोंड व्हड करून त्या पासून वचनाका ते कडी काळीज दुखता यो तांकां सोंसूंक तांकां देखून आनी निमाण जाय तांचे मरता आसतना तांचे कितें बरें करून मोरण करी आनी मेल्या उपरांत तांच्या आत्म्याक मिसां भेटय कायदो आसा देखून पळय मान दिवचें कायदो आसा मोगाचें न्हू तर आमकां कळयतलेशें अपुरबाचें कितलें सर आमी आमचो मान दिता आमी आयकताले देवाच्या उतरां सिरकाचे गेले तिसो आयकतले तितलें चड आमकां अभ्यासान भरता दुसरे भाग मेळोवंक आमच्या भुरग्या बाळा खातीर आमच्या खातीर ह्या नो वेळार मागया आमेन और तुझी मागणी करया मोगाचें देवा बाग आमी सर्वांनी विधेय जावन जिवंक जाय ताचेंच 1000 पॉयंट परगटच्या वडिलांक काल जाल्लो जेजू आनी मरिये परी जावन कृपा मागया
जाब मोरये माये मरिपात बापा आमचे मागणे ऐक. मोरे माये मोरे माय मरिपात मोरे बापा पात बापा आमचे आमचे मागणे ऐक. बापा मरिये मायेन तुका विधेय जावन तुझ्या पुता जेजूक ह्या संवसारी हाडलो. तुझ्या पुता जेजून तुका विधेय जावन तुझे राज परगट केलें. तेच परी पवित्र सभेच्या सर मुखेल्यांनी तुका विधेय जावन तुझे राज परगटूंक गरज अशी कृपा लाभय म्हूण मागता हांव. मोरये माये मोरे माय मोरे पात बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या राष्ट्राच्या पुढाऱ्यांनी तांच्या ताब्यान आसच्या सर्व लोकांपासत निस्वार्थी मनान वावरूंक बरे मोन दी. कुटुंबाच्या बरेपणाक आधार दिवची योजना मांडून हाडूंक तुझ्या स्पिरितान तांकां बर म्हूण मागता हांव. जवाब मोरये माये मोरे पात बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या कुटुंबाच्या सर वडिलांनी तुका विधेय जावन शेगुना बरीत बऱ्या करण्यांनी बरयल्ल्या जिविता मुखांत आपल्या भुरग्यांक आदर्श जावंक तुझे कृपे देण्यांनी बर म्हूण मागता हांव. मोरये माये मोरे पात बापा आमचे मागणे ऐक. सर भुरग्यांनी जिवीत दिल्ल्या आपल्या आवय बापायक मान दिशे कर. वडिलांचे मार्गदर्शन घेवन सरक्या वाटेन चमकून बऱ्या फुडाराक तांणी पावोवंक तांकां आदार दी म्हूण मागता हांव. तुमची जबाब मोरये माये मोरे पात बापा आमचे मागणे ऐक. भुरग्यांनी सांडून घाल्ल्या आवय बापायन थंय तूं दयाळ जा. तांची दूख सोसून व्हरूंक कृपा दी. तांच्या एकसूरपणान तुजो सांगात लाभय. बऱ्या भलायकेन तांकां सांबाळ म्हूण मागता हांव. जबाब मोरये माये मोरे पात बापा आमचे मागणे ऐक. ह्या दिसांनी कोरोना तशेंच हेर पिडेन वळख जाल्ल्या समेस्त पिडेस्तांक बरी भलायकी दी. ह्या पासत वावरच्या डाक्टरांक नर्सांक समेस्त सेवकांक तूं सांबाळ. ह्या संवसारांत आयिल्ले अनवर बेगीनच निवार म्हूण मागता हांव. जबाब मोरये माये मोरे पात बापा आमचे आमचे मागणे ऐक. इकडे बरं पाहते परता तुमचे गरजो वैयक्तिक त्या सौंदर्याला नोवेराचे उडास करा. तशेंच आम्ही कोणाक तरी मागता म्हणून सांगला मागता बसयला. आमचे कितले जणांनी मागोवंक विचारला तांचे कडेन मागया रिक्वेस्ट केला. तांची सर्वांची मागणी उडास करया. विशेष आमच्या भुरग्यां बाळां खातीर मागया. भुरगीं बाळां पावोवपाक खाल जावं तांचे मार्गदर्शन काल बऱ्या फुडार पावोवंक अनाथ भुरग्यां खातीर मागया. नुसतो अनाथ भुरगीं हांव जाणा थोड वचून घेवन अर्दो दीस दिसांत करसूनचे खेळचे उठचे खातीर मागता. हांगायस बेंगलोरात सोलूर म्हणून गांव आसा. चॅरिटी सिस्टम पळोवंक येतात. थंयसर येता थोडे फाटी कितली खुशी भोगता कितलो संतोष भोगता ती भुरगीं तांच्या खातीर मागया. आवय तांणी पळोवंक वचना जल्मले तक्षणच तांकां कचऱ्या डब्यांत रस्त्या बगलेर इगर्जे चेडे या कॉन्व्हेंटात थंयसर गेला. मदर तेरेसा कितलेशे भुरगे आसल्या पळोवंक घेवन आसा. शिशु विहार म्हणून तशेंच ते अफगानिस्तान लोकां खातीर मागया. विविध पिडे उडोवचे विशेष कॅन्सरावर उडोवची. सर आमचे मनसभेचे बेस्ट बरे अर्थाभरीत दैवीक अनुभव जायचे मागया. प्रार्थुया. बापा तुझे उजेर दवरलेली मागणी देयन मानून घे. मोरये माया बरी तुका आनी आमच्या वडिलां विधेय जावन जिवंक आमकां कृपा लाभून मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. मोतीसेमेच्या नोवेराचे मागणे. हे बाळूक मरिये सुरस्प्रादावान तुका जेजूची आवय जावन विंचून काडली आणि सभा देण्यान तुका नेटयली.
ह्या खातीर आमी तुजे सांगाता संतोष पावता आनी देवा बापाके अर्गां दिता तुझ्या जल्मा वरवीं तुझ्या कुटुंबात तुवें संतोष हाडलोय तुझ्या जिणेंत सोडून आवय जावन मनशा कुळाक तुवें व्हड उपकार केलोय आमची सोडून जावंक तुवें सहकार दिलोय ह्या खातीर आमी तुजो उपकार बावडता हांव सुम्याची चारणदास म्हणून प्रसारून देव मुखार संपूर्ण खालती जाली आनी देवाच्या कुशेक तुझ्या जिणेंत पयलो जागो दिलोय त्यागाची आनी कश्टाची तुजी जिणी आमकां प्रेरण दिता देवान तुका क्रिस्तांव कुटुंबाची आवय जावन नेमला आसता आमच्या कुटुंबाचेर तुजी धाराळ आशिर्वादां मागून दी आमच्या कुटुंबां मोग एकपोड आनी एकामेकाची सेवा करूंक आमकां प्रेरण दी कुटुंबांत संतोशाक कारण जावचे व्यक्ती आमकां कर हे मरिये तुजे बरे खालती जावंक आमकां शिकय देवाच्या उतरां पाळो दिवंक त्या प्रमाणे आमची जिणी मांडून हाडूंक आमकां आदार दी सोर आमच्या कश्टांत दुखांत विघ्नांत आनी अनवरांत आमकां भाव आमच्या जिवनाक गज पडचे सोर तुज्या पुता लागीं मागून दी हे बाळक मरिये तुका मान करूंक व्हडा संतोशान आमी फुलां हाडून आयल्या आतां ती आमी तुका भेटयता ही ल्हान खाणे तुका मानवो दिवन मागता कशी फुलां तांची सोबायेन ताचो परमळ आपल्या भोंवारी प्रसार करता दी तसे आमच्या बऱ्या उतराचो करण्याचो आनी बऱ्या जिणेचो परमळ आमच्या भोंवारी प्रसार जायसो कर म्हूण मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन आम्हा बसो विनाती कर बावळोक मरिये क्रिस्ताच्या आमी पावस आमचे खातीर प्रार्थोया मोगाळी मावे
तुम्ही देवाच्या पुताची आवई जाऊनचे आपण मोगान स्वीकार केले. ताका तुझ्या कुस्वान देऊन या संसारी हाडून दिलोय. तुझ्या सगळ्या जीवितांत कष्टांवर आणि अडचण्यामध्ये तू बापा विधेय जाऊन जियेली. आज आम्ही तुका मान करताना तुझ्या आदर्शकाल सोर आवय बापायनी जिये शंकर सांगत अस तुझ्या पुता जेजूच्या आदर्श घेऊन सोर भुरग्यांनी वडिलांक खाल जाऊन तांका माना लेकी शंकर. हे मागणी आम्ही करता तुझ्या खुशीन जन्मल्या तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजूचे नावी. निमाणे गीता पहिले मग आचनो आता एकम चोपायक नामाम एकम पाप सजत्या सामा खातीर सोर आमचे माग आमकां मागोवंक सांगला तांचे समेत गजां खातीर विशेष भुरग्यांक बाळा कोण हांव उतर आयकनासतना वायट वटेन गेल्या ते गरजां पयस आसा ते ओड हांव खंत जाल्या तसल्या खातीर समेत तांकां खातीर आमचे पै मालगडे घरांत आसा ते थंयसर मरण पावल्यानंतर तांकां ससनाचें सुख मेळा अशें सर गरजां खातीर हर आमच्या मेलबर्न कम्युनिटीच्या सगळ्यो संद्या पसत मागया आमच्या बापा सर्गींच्या जेना पवित्र जावन तुज्या राज आमकां येवं तुज्यो कुशी सर्गा जाता तशी संवसारान जावन आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची बदकां भोगोस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे संगाता स्त्रिया भितो तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो संता मरिये दवाचे मे मोपयांका देवधिकार आता आनी आमच्या मनाच्या घडी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदा सुरू आता. आमेन. सस्ना सुविशेष ही तांकां सुम्या आनी ताचो प्रकार तांचेर पांकोवन दी समाधानाचे विशय घेवन दीत. आमेन. देवाचे आशीर्वाद घेवया. या मागलेल्या हातांनी आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर विशेष भुरग्या बाळांचेर आशीर्वाद घेवया. सर्वेस पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. वेदारे बाप पूत आनी पवित्र तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर भुरग्या बाळांचेर फुडाराचेर समेस्त मोगाचेर आशीर्वाद पोरो. मोगाळ पुत्रा सोवे ओमको आमरे आशीर्वाद दे आमकां जेजूच्या पवित्र काळजा भुरग्यांक तुज्या दी तुझे आशीर्वाद. आमचे आमच्या म्हटले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याच्या नावी. आमेन. सगळ्यांक देव बरें करूं. गो वापर बाय जाल्यार बरें केलें तुमी सगळ्यांनी. म्युझिक बरें जालें. हा नायस म्युझिक व्हेरी गुड. अकरेचे एक कंतार आसा फादर. ओके या देव बरें करूं. निमाण गीत म्हणजे देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक. ओके या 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 आणि निमाण कंतारा प्रमाणे या की ओके या. तुझा आत्म्या मोजा आनंद
देव बरं करू Thank you, Father.